आज पब्लिक अकाउंट कमिटीच्या माध्यमांतल्यान आमचे एल्टन जे केपेचे आमदार चेअरमॅन आहा कमिटीचे त्या कमिटीचेर हांवूय आसा, आमचे उल्हास तुयेकर आमदार आसा, गिरीश बोरकार बाब आसा आनी आमचे जेनिफर मोन्सेरात आसलेले तेवूय आत्तां गेले थंय. आमी एक विजीट केली इन्स्पेक्शनाक डम्प्स पळोवपाक आनी ती सगळे वचून येयले उपरांत आमच्या एल्टन बाब तुमकां एक्झॅक्टली कितें पळय ते आसलेले विशय आयज अंडर द लिडरशीप आनी जो PACचो आमचो चेअरमॅन आसा एल्टन बाबान आनी आमची एंटायर कमिटी जावं गणेश गांवकर आसा, तशेंच आमचो आमदार उल्हास तुयेकर आसा, तशेंच जेनिफर मोन्सेरात तीवूय हांगा आयिल्ली. सायड इन्स्पेक्शन इतल्या कारणाक दवरिल्ले ते म्हणजे आमी डिसिजन घेतलेले आनी मायन्स डिपार्टमेंटाकूय कळयल्ले की कितली डंप ओर हांगा आसा. म्हटल्यार जे CEG रिपोर्टा प्रमाणे आमकां तो एक्झॅक्ट कळोवपाक जाय आसलो कित्याक लागून अजून पर्यंत ऑप्शनिंग जावना. थोडी एरिया जी आसा ती अजून पर्यंत थंय डंप केल्ली आसा, ती मुद्दम आमी पळोवपाक येयल्ली. आयज एक पयली सायट विजीट म्हणपाक शकता आमी. आनी जशें चेअरमॅनान सांगलां की हेच्या फुडें आनीक सायट विजीट जातल्यो म्हणून, सो ती सायट विजीटाचेर आमी ऑलरेडी जे आमचे मायन्स डिपार्टमेंटा कडल्यान कितें जाय इनपुट्स जाय ते मागयल्ले आसा. तांकां सांगलेलें आसा की फुडें बसून आमकां बाकीच्या एरियान हें जाल्लें जाय. आनी मेन म्हणजे कितें आसा, आयज तुमी पळयता आसतलो मायन एक व्हडलो सब्जेक्ट आनी व्हडलो डिपार्टमेंट आसा आनी तेजेर कितलेशे लोक जे आसा ते अवलंबून आसले आनी खंय ना खंय मायन बंद जाल्ल्या कारणान ते खंय ना खंय तेंची जी कामां जावं धंदे हे बंद पडले. आमी जेन्ना उलयताले थोडे जाण आमकां अजून पर्यंत सांगता की तेंचे जे ट्रक आसले ट्रान्सपोर्टेशन आसले आनी ते ट्रान्सपोर्टेशन कशें ठप्प पडले ते सांगले. तशेंच लोकल जी आसा लोकांची थोड्यांची जागा जी आसली त्या टायमार जागा घेतलेली तर सरकारा कडल्यान जो कंपन्सेशन मेळपाक जाल्ले ते अजून पर्यंत मेळिल्ले ना. जे कंपनी कडल्यान कंपन्सेशन मेळपाक जाल्ले ते अजून पर्यंत मेळिल्ले आसा. सो हेच्या बाबतींत पासून कमिटी थ्रू आमी आमच्या सायडीच्यान कितें जाता ते कमिटी थ्रू आमी घालतले. ऑलरेडी आमी चेअरमॅना कडेन उलयल्ले आसा. फुडलें तुमकां कितें आसा ते आमचो चेअरमॅन सांगतलो. पण आयज बरे एक 2-3 आमच्यो ज्यो डम्प्स आसा आनी मायन्स आसा हेजेर आमी विजीट केली आनी आमकांय एक एक्सप्लोजर मेळलो खंय खंय वचोन खंय कितें चल्लां आनी कशें आसा आनी कितें खंय ऑप्शनिंग जाल्यार खंय ऑप्शनिंग जावंक ना तेजेर प्रोस्पेक्टीव कितें आसतलो फुडें कितें आसतलें ते आमी फुडें डिसायड करपाक शकता. नमस्कार. आनीक बीइंग अ चेअरमॅन ऑफ पब्लीक अकाउंट्स कमिटी हांव दीस इज माय सेकंड टर्म आतां. आनीक जे CAGचे जे पॉयंट विशय आसले रिगार्डींग मायनींग आमी बाब गांवकाराक घेवन बाब तुयेकराक घेवन आनी गिरीश आनी मॅडम जेनिफर आनी आमगे सेक्रेटरी आहा लेजिस्लेटिव्ह प्लस मायन्स डिपार्टमेंटा मनीस आहाय सगळ्यांक घेवन आमी एक इन्स्पेक्शन केलें. 3 मायन्स. वन इज तिमलो, सेकंड इज वेदांता आनी तिसरो आमगेलो मोमेंतो गेलो. सो 3 मायन्स आमी इन्स्पेक्शन केलां. आनी देर आर 2 एस्पेक्ट्स वॉट वी हॅव टू लूक इन टू. वन इज द क्वांटम ऑफ मायन्स एंड द ग्रेड. सो हे आमी चोवपाक आनी ते रिपोर्ट CAG देर आर लॉट ऑफ इश्यूज विच हॅव बीन नोटेड बाय द CAG. सो हे पॉयंट्सांक घेवन आमी आज इन्स्पेक्शन केलें. आनीक म्हाका दिसता वी ऑल सॅटिस्फायड. मायन्स डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर्स आशिल्ले आनी आमी आतां तेचे आनी ग्रेडाचे आनी बाकीचे वस्तू आहाय त्यो वी वील सेट अ टीम आनी एक टिमा घेवन आनी आमी ते स्पेशल तेजेर विचार करून केन्ना करपाक तें सेकंड इन्स्पेक्शन जातलें. सो मेन हेतू म्हणून कितें जालो जे मायन्स डिपार्टमेंटान तितले आतां गिरीसान सांगले ते प्रमाणे मायन्स इतली वर्स जाली आतां बंद आहा आनी जायते जाण लोकूय सफर जाला. आतां आमगे एक भाव येयल्लो तो हिंगाचो मुखार आहा तो सांगता इतल्या वर्सान सेजा गोवान डांप तेगेलो हिंग तेगे प्रॉपर्टीर गेला तांकां कांयच तेंगेले जे व्हॅल्यू दिवपा आशिल्लो त्या डांबी एरियाचो तोय दिला 20 वर्स जाली. सो हे जर प्रश्न जेन्ना आमी येता तेन्ना आमकां कळ्ळें. सो वील ट्राय टू सॉर्ट इट आउट. म्हाका दिसता सरकाराकूय वी वील पुट दीस मॅटर इन फ्रंट ऑफ द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑल्सो and we will see that what best solution can